हाय दाम तुमका स्ट्रॉबेरी क्रीम करपा शकता पळयता वो एक डिजर्ट वो एक स्वीट तुज्यान वो केन्नाय खावपा जाता जेन खावपा जाता चाये को खावपा जाता भुरग्यां आसल्यार तें भुरग्यांक खंयच्या वखदां बरो लागता खावपाक सो तें करपाक तुका एक कप दूद जाय बॉयल करपा जाय आनी तुका वो फूड कलर जाय पिंक कलर तुज्यान कसलो कलर घालपा जाता पूण वो स्ट्रॉ हांव पिंक कोता कस्टर्ड पाव पावडर जाय तुका आनी साखर जाय तुका सो हांव दोन टू एंड हाफ स्पून मिल्क ऑलरेडी बॉयल जाता आनी हांव टू एंड हाफ स्पून शुगर घालता आनी बॉयल जाता आसतना हें तुवें मातशें आलोय चाण आनी मातशें राव आतां हें दूद बॉयल जालां आनी हें हांवें आतां कस्टर्ड पावडर तूं हांवें एक्चुली 6 स्पून ऑफ कस्टर्ड पावडर घायलां आनी 2 स्पून हितून थोडो मिल्क घायलें गरम मिल्क घायलें जाल्यार हें बॉल एस जाता सो तो गरम मिल्क घालनाका थोडोलें मिल्क घाल आनी मातशें हें कर आनी मागीर हितून हें कर हें थीक जाता तितूंत चोय तेतूंचें बंद करूं आतां सो एक्चुली हें सगळें जालां आनी एक स्पून स्लो करता एक स्पून वो फूड कलर घाल टी स्पून आतां ही गॅस बंद केलो आसा हेजेर हांव मिक्स करतां कित्याक आतां गॅस ऑन केलो जाल्यार तें तुगे हांडी लागता बरें मिक्स कर आनी मागीर तुगे डिशां घाल आतां हें बरें हांवें नियरली 20 to 30 minutes भायर दवरलां कूल थोंडाय जावपाक आनी आतां बरें चय आलयल्या पसून जायना बरें सेट जालां आतां तें प्लास्टीक क्लिंग मार कवर कर आनी चिलारां उडय चिलारां एटलिस्ट दोन वर दवर ताका आतां हें हांवें आतां चिलारांत ऑलरेडी काडलां हांवें 2 वर चिलारां दवरलें आनी आतां टेस्ट करया तुका जाय ते भशेन ते तुज्यान ते कूट करूं आतां बरें आसा तो आनी असो गोरमी जाली जाल्यार ही तूं खावपा बरें फ्रेश जाता तूं सो हें आमगेली कस्टर्ड स्ट्रॉबेरी कस्टर्ड क्रीम देव बरें करूं